मोगळा सुम्या हो वेळ तुझ्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता. आमकांच तुज्या हातांत समर्पण दिता. आमी कितें शिकोवंक वतांगी ताचेर तुजो अभिशेक आसूं, उगडापूण आसूं. आमच्या मतींचेर आमच्या काळजांचेर तुजो अभिशेक आसूं. पवित्र आत्म्या तुवें हांगासर हातोटी घेवच्या खातीर आमच्या बोगडांक आमी हांगासर आसचो जागो, आमची चिंतना, आमच्या कुडी, आमचें ध्यान हर एक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. आमकां तूं चलोवन घे. तुजें राज हांगासर येवं दी आमच्या मदेगांत. ह्या माध्यमांत आनी सोम्या आमी खंयसर आसां आयकून आसां थंय सगळ्यांनींतल्यान तुजें राज येवं दी. तुजी खुशी जावं दी. आमचे लागीं उलय. आमकां तूं चलय, आमकां तूं शिकय. आनी जें कितें तूं आमचे तावन आशेताय, जें कितें करूंक तूं आशेताय आमच्या जिवितांत, ह्या शहरांत, आमच्या सभेंत, तें तूं कर म्हूण आमी मागता. तुका जावं दी महिमा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आनी ह्या बायबल स्टडींत मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके, आज जें कितें आमी स्टडी करनासलें सो तेंच मुखार सून व्हरूंक हांव आशेतां आत्मीक झुजा विशयांत. सो आत्मीक झूज म्हणटा आसतना आमी थोडे फावटी चिल्लर रितीन आमी चिंतल्याच्या की आमी चिल्लर रितीन घेता आनी आमी चिंतल्याच्या की चड तीव्र तें आसता म्हणलें हांव समजतां. ओके, सो आयचें टॉपीक हांवें ताका टायटल हांवें दिवचें जावन आसा इंटेन्सिटी ऑफ द बॅटल इज इनक्रिजींग. झुजाची तीव्रता ती ह्या दिसांनी चडते आसा आनी हांव पातयेतां सगळ्या म्हज्या काळजान आनी हांव बघून आसा, हांव पळयते आसा आनी हें सांगता आसतना हांव जाणा आसा हें आमी एक चिल्लर रितीन गेजय म्हणून आमचो दुस्मान आशेता. ओके, सो वी डोंट रियलायज मेनी टायम्स. आमी सबार फावटी म्हणटा पूण आमी रियलायज करना. आमी तें पातयना थोडे फावटी. ओके, हें झूज कितलें तीव्र आसा आनी कितलें सडतें आसा. कित्याक म्हळ्यार एक सैतान जाणा आसा, ताची सभा देवान आपयल्ल्या त्या रितीन काम करूंक शकता जाल्यार ताच्या अभिशेकांत, तसल्या एका वर्त्या अभिशेकांत बरोवन ताका पातयेवन उगडापणान चलत जाल्यार देवाक धरूंक, देवाक आरावन धरूंक, देवाक लागीं सरोंक, देवाच्या उतरांत रावोंक सकत जाल्यार देवाचो लोक ताचें कितेंच शिजाना म्हणलें ताका कळीत आसा. देखून तें करनातले बरी. आमकां दुबावांत घालना, आमकां इरार करना थोडे फावटी आनी तें सबार फावटी घडटा. आनी प्रत्येक जावन असल्या सन्निवेशां वेळार, असल्या बायबल स्टडी वेळार मस्तपटी जाता. सो आमचें गमन, आमचें काळीज, आमची चिंतना हर एक देवातावन उठोवन, देवाच्या उद्देशातावन उठोवन, देवाच्या कुशेतावन उठोवन हेर संगती, आमच्या भोंवतणी घडच्या संगती विशांत आमकां डिस्ट्रॅक्ट करच्या संगती विशांत ह्या आमकां डिस्ट्रॅक्ट करूंक सैतान प्रयत्न करता. ओके, सो तें आमी समजूजय म्हणली म्हजी आशा जावन आसा. आनी म्हज्या भोंवतणी हांव पळयत आसतना हांगासर सुवेज वर्क आनी पुरा जाते आसा भोंवतणी. ओके, सुवेज वर्क जावन जाते आसा आनी म्हाका उडास येता आतां पुरा तें गलीज मेळ्ळें टॉयलेटाचें आनी सक्कड तें मार्गाचेर वमतून पडचें हांव पळयलें. पूण पावसाच्या त्या वेळाचेर हांगासर जावं दी, सबार कडेन जावं दी, तें आमी पळयल्लें आसा. आमी ट्रॅवल करता आसतना तें वाळोवन येवचें तशें त्या रितीर म्हाका भोगतें आसा म्हज्या आत्म्यांत, म्हज्या काळजांत. सो सैतान तसलें एक ती कुसडाय, ती गलीजाय, ते अनिश्कळ संगत्य, ते सकळ त्यो सडीत, त्यो बहिरंग जावचे बरी, त्यो देवाच्या लोकांक देवातावन पयस व्हरच्या खातीर, देवा थंय आसली आशा ती उणी करच्या खातीर सैतान झूज तें तीव्र करते आसा. ओके, तें आमी थोडे फावटी चिंताव कितें सैतानाक कितेंच करूंक जायना
ह्या सैतान तो सलवल्लो तर त्या रितीन आमी पळयता. पूण सैतानाक देवान कितें ते एक करूंक तो सोडटा तें तो करते आसा. आनी ताचो काळ ताचो वेळ तो मुग्ध नेता म्हण ताका कळीत आसा. ओके, मुग्धापणाच्या ग्रंथांत आमी पळयत आसतना आमकां स्वस्त कळटा थंयसर ताचो वेळ मुग्ध नेता आसतना तो ताका देवानच अधिकार दिला सभार संगती करच्या खातीर. ओके, आनी तो चड उसांबळ जाला आनी तो देवाच्या लोकांक देवातावन पयस करून तो पेसाडटा. कित्याक ताचो आखरेच्यो घडयो म्हणले बरी त्यो जावन आसात. ओके, सो देखून आज हांव सांगूंक आसा झुजाची तीव्रता ती सडत आसा. आमी भोंवतणी पळयतना आमकां कळटा. एप्स्टीन फायल्सा विशांत आमी सबार जाणां आयकून आसा आनी तांची ती कुसडाय ती गलिजाय ते कितले एक कितें पुरा ते कितें पुरा जातें आसलें आनी तें सकट आमकां कळटा आसतना आमकां कळटा ती तीव्रता सडते आसा. पूण आमचे थोड्यांचे दोळे आतां उक्ते जातात कितें पुरा जातें आसलें संगती म्हूण सांगून आनी त्यो बहिरंग जाते आसात. ओके, सो देवाच्या विरोध देवाच्या योजनांच्या विरोध काम करचे सबार दलाली आसात. ओके, सो सैतानाचे दलाली ते आसात ते आमी जाणा जावंक जाय. आनी ते सभेक देवाचे योजन कितें जावन आसा सभे मुखांत ताची विशेष जाणवाय त्या अंतकराच्या सत्तेक अधिकारार आसल्ल्यांक त्या प्रिंसिपालिटीज एंड पावर्सांक ती कळीत जावचे खातीर देवाची खुशी जावन आसा. आनी ते जायनतले बरी सैतानाचे प्रयत्न जावन आसा आनी ताचे खातीर ताचेत म्हणले ते दलाली आसा. ताचे खातीरच काम करचे आसात. त्या सांकळींनी ताच्या त्या नेटवर्कांत आसले ते मस्त जण सबार आसात. सबार ते आमकां मुखार दिसचे व्हड राष्ट्रांचे अधिकारी व्हड जाग्यार हुद्द्यार आसले ते अधिकारी शिकपी ग्रेस्त मनीस इंडस्ट्रियलिस्ट अधिकारार आसले. सो मस्त जण ताच्या हातांत एक कितें म्हणटात हिंदींत एक वर्ड आसा कठपुतली म्हणटात. ताच्या हातांत एक कशें नाचयत तशें नाचचे तसले सबार जाण आसात. ताका तांचो तो आत्मो तांकांच ते ह्या सैतानाच्या अधीन विकून दिल्ले. क्षणीक तांकां कितें मेळटा संवसारांत तें करचे खातीर तयार आसले आसात. देखून हें झुजू भिरांकूळ भिरांकूळ झुजू हें तीव्र झुजू देवाच्या भुरग्यां विरोध देवाच्या सभे विरोध देवाच्या सेवकां विरोध तो सैतान झुजते आसा. ओके, आमी ते दामून हांव सांगूंक आसता कोण झुजोंक तयार नात, कोण समर्पण करूंक तयार नात, कोण देवाक वेंगूंक तयार नात, कोण देवाक आनीक चड लागीं सरूंक तयार नात. तांची गत कितें जायत आमी जाणा. ओके, सो देखून आमी उडास दवरी जंय हें झुजू तें तीव्र जाते आसा. ओके, तीव्र जाते आसा. ती कुसडाई सडत येता. आनी मॅथ्यू चॅप्टर 24 आमी पळोवचें जाल्यार ते जेजून सांगल्ली ती उतरां आमकां ती उडासाक येतात आनी ती आमी पळोवंक येता. देन सम स्क्रिप्चर्स फ्रॉम 2 तिमोथी 3ऱ्या अध्यायांत 4थ्या अध्यायांत थोडे स्क्रिप्चर्स आमी पळोवंक येता. आनी हे हांगासर कितें देव आमकां सांगूंक आशेता तें आमी घेवंक आमकांच तयार करता. ओके, हे आमचे थंय बेस्तावणी हाडच्या खातीर न्ही, पूण आमी तयार जावचे खातीर म्हाका धरून आमी सगळ्यांनी तयार जावचे खातीर ह्या मारेकार दिसांनी देवाचो लोक जावन देवाचे अभिषेक्त जावन देवाक लागीं सरून ताका अधीन जावन आमी दुस्मनान आमचे विरोध घालचे ते उज्या बाले ते टेम्पटेशन्स कोंकणींत सारको शब्द थंयसर ना पूण हांव चिंतता ताका आमी म्हणयत ते बुलोवणी ती हाडची. आमकां बुलोवन देवातान पयस व्हरूंक, आमकां पुसलावन देवातान पयस व्हरूंक, कुडीच्या ओडण्यांत अनिस्कळ चिंतना मुखांत्र, अनिस्कळ पिंतुरा मुखांत्र, अनिस्कळ संगती घडच्या मुखांत्र, इंटरनेटा मुखांत्र, मोबायला मुखांत्र, सोशल मिडिया मुखांत्र आनी
कितें कितें पुरा ते गलीज जाय ती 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 लोकांची मोना लोकांची काळजां तांकां ते कैद करून दवरूंक ती प्रयत्न करता आसतना आमकां चड आनी चड देव ताच्या लागीं तो आपयता ताचें गूट कळीत करचे खातीर ताचें काळीज कळीत करचे खातीर आनी सभेक ताच्या त्या सुरपायांत नेटोवन ती एक बळिश्ट एक सैन जावन उबें करचे खातीर देव एक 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 सिनारियो एक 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 ते तसलें एक एटमॉस्फियर तयार करीत आसा दुस्मान तयार करता आसतना देव ताच्या सभेक तयार करीत आसा देव ताच्या विंचणाऱ्यांक तयार करीत आसा देव ताच्या मागण्या झुजाऱ्यांक ती समर्पीत जाल्लीं न्हय एक हॅबिच्युअल या एक एक सवय प्रमाणे करचें आसली बगार देवाक लागीं सरोन देवा तुज्या काळीज म्हाका कळीत कर तुज्या काळजाचे गूट म्हाका कळीत कर तूं कितें करीत आसाय ताच्या भक्तांक ताका भियेतल्यांक ही रिवील्स द सिक्रेट्स ऑफ इट हार्ट ह्या दिसांनी कितें करूंक तो आसा म्हणलें सो आमी पळोवया ते फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 4 वर्सेस 1 to 3 आमी वाचया फर्स्ट तिमोथीचें पयलो अध्याय पयलें पत्र 4थो अध्याय 1 to 3 वचनां आमी ती वाचया ओके सो इंग्लिशांत हांव वाचचें जाल्यार नाव द स्पिरीट एक्सप्रेसली सेस दॅट इन लेटर टायम्स सम वील डिपार्ट फ्रॉम द फेथ गिवींग हीड टू डिसिवींग स्पिरिट्स अँड डॉक्ट्रिन्स ऑफ डिमन्स स्पीकिंग लायस इन हिपोक्रेसी हॅविंग देअर ओन कॉन्शियन्स seared with a hot iron, forbidding to marry, and commanding to abstain from foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and know the truth. Okay? So, हांगासर अशें वाचता तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र 4थो अध्याय 1 to 3 ओके हांव दुसऱ्या पत्रांतलें वाचतां पयलें कित्याक रेडी ना हांगासर 2 तिमोथी 3 1 to 7 हांव वाचतां ओके इतलें सदांच उगडास दवरा शेवटींच्या काळार विशेष कश्ट आनी अडचणेचे दीस येतले तोवळ मनीस जातले स्वार्थी आनी दुडवाक लबधल्ले गर्वी हंकारी आनी हेरांची निंदा करतले आवय बापायक अविधेय अनउपकारी अधर्मी मोग पासनातलेले असमाधानी निस्कुचारी बासकळ हरामी आनी सर बरेपणाचे विरोधी घातकी अक्कल नातलेले आनी गर्वान फुगुल्ले देवाच्या मोगा बदलाक आपल्याच कुशलांक लबधल्ले समर्थीचें सरल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले तसल्यांची सळावळ तुका नाका तांचेच भितरले ते घरांनी वचून अस्क स्त्रियांक बुलयतले पातकांच्या बोऱ्या पोंदा अडचतल्या आनी खोट्या वडण्यांच्या लारांचेर दलतल्या स्त्रियांक ते ससरायन आपले मुठी भितर धरतात ह्यो स्त्रियो कोणा तावनी शिकोवंक तयार आसात तरी पूण स्वताची पुर्ती समजणी घेवंक बिलकूल शकनात हांवें 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 7 हांवें ह्या घडये वाचलें म्हळ्यार निमाणे दिसांनी कसले ते मनीस आसतले म्हूण सांगून ओके सो ह्या उतराचेर थोडो वेळ आमी रावचें ताचे उपरांत हांव 1 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्सेस 1 to 3 थंयसर परतून येता सांगून ओके ह्या दिसांनी कसले मनीस आसात म्हणलें हांगासर कळटा देवाची कुशी एक आसल्यार देवाच्या कुशेक सरी विरोध हांगासर आमी पळयता लवर्स ऑफ सेल्फ स्व तांचीच एक तांचोच मोग करचो तांच्या कुडयेचो मोग करचो कुशलायेचो मोग करचो पयशांचो मोग करचो हें सगळें आमी पळयता ओके आवय बापायक विरोध रावचे अधिकाराक विरोध रावचे सभेच्या वडिलांक विरोध रावचे अनउपकारी सो अनग्रेटफूल मॅन सो गर्वान फुगुल्ले घातकी अक्कल नातले देवाच्या मोगा बदलाक आपल्याच कुशलांक लबधल्ले ओके गर्वी हंकारी स्वार्थी दुडवाक लबधल्ले निस्कुचारी बरेपणाचे विरोधी असमाधानी बासकळपणाक गेल्ले सो असलो जण चडते आसात ओके आनी एका कुशीन सांगता रिलिजियोसिटी एक धार्मीक रितीन एक फोकोळ धार्मीक रितीन देवाचे उतार सांगून देवाच्या उतरांत ती सकत आसली ती पाथ्य नासता ती
ट्रान्सफॉर्मिंग पॉवर. देर इज ए पॉवर टू ट्रान्सफॉर्म. एक रुपांतर करची सकत देवाच्या उतराक आसा, देवाच्या आत्म्याक आसा. समर्पण करता आसतना, अधीन जाता आसतना ती इन्कार करचे तसले जण ह्या दिसांनी चडते आसात म्हणून आमी पळयता. आनी एक कोण अस्कत स्त्रियो आसात तांकां तांची काळजां बुलोवन तांच्या मोठी भितर तांच्या मोठी भितर करतले सबार जण आसात म्हणून आमी पळयता. ओके. सो असलें ह्या दिसांनी तें सडत येता म्हणून आमी पळयता. अनगॉडलिनेस, लॉलेसनेस, देवाचें उतर इंग्लिशान सांगचें जाल्यार लॉलेसनेस, अधर्म म्हळ्यार ते लॉ, एक नियम, एक रीत, एक रिवाज, देवाक भिवची रीत, एक सांगाता कुटुंबाक सांबाळची रीत, सकडांक सांगाता चलोवन व्हरची रीत, ती सकड तिरस्कार करून स्वार्थीपण येते आसा ह्या संवसारांत. ह्या दिसांनी आमी चड आनी चड पळयते आसा. ओके. तसलें सैतान चडयत आसा म्हणलें आमी जाणा जाता. ओके. आनी फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 4:1-3 आमी पळयता. इंग्लिशांत हांवें वडल वाचलें, आतां कोंकणींत वाचता. थोडे मनीस शेवटीच्या काळार आपलो भावार्थ सांडटले आनी फटकिऱ्या आत्म्यांक आनी देंवसराचे शिकवण्याक पाळो दितले म्हणून पवित्रात्मन्सू आमकां स्पश्ट सांगता. पवित्रात्मन्सू ताच्या सभेक जागृत करते आसा. कितें पयलेंच ताणें आमकां तें उतर दिलां. पावला मरिफात तिमोथीक तो सांगता अशें जावचें आसा. देखून तूं जागृत रावंक तो सांगता. देखून आमकां तो जागृत रावंक सांगता. आनी हें सडटलें म्हण त्या वेळारच तशें आसलें शेवटीच्या काळाचेर. तो शेवटीचो काळ त्या दाळा आरंभ जाल्लो. आतां तो ताच्या त्या आखरेच्या घडयेक पावल आसतना हें सडतीक जातलें म्हण आमी जाणा जाय. कपटी आनी फटकिऱ्या मनशां तावन शिकोवन भायर सरता तर तांचे अंतस्करण लोंकडेचे कोलतेन दाग दिलेल्या पळय. ओके. ट्रान्सलेशन तितलें बऱ्या रितीन ते येवना. कोण हे सांगतात गी, कोण हें पातयतात. आनी हांगा सांगता स्टार्टिंगार देंवसराचे शिकवणेक फटकिऱ्या आत्म्याक, डॉक्ट्रीन ऑफ डिमन्स म्हणटा, डिसिवींग स्पिरीट, कपटी आत्म्याक. ओके. कपटी आत्म्याक, फटकिऱ्या आत्म्याक आनी देंवसराचे शिकवणेक. सो हें द ओरिजीन इज नॉट गॉड्स वर्ड. देवाच्या उतरांत न्ही, पूण कशें जेजूच्या मुखारच सैतान येवन ताचे कडेन म्हणूंक धैर्य ताका मेळ्ळें जाल्यार तो कितें म्हणलो, तो सांगता देवाच्या उतरांत अशें सांगता म्हण सांगून तो मिसकोट करूंक लागलो. तो सो ट्विस्टींग गॉड्स वर्ड. सो हे देवाचे सेवक म्हणले ते देंवसराच्या अधीन जावन स्वार्था खातीर तांचे तावन कितें म्हणटा ते फटकिऱ्या आत्म्याक आनी देंवसराच्या शिकवण्याक पाळो दितले. सो ते अशें करचे मनीस आज चडते आसात शेवटेच्या काळार. ओके. स्पीकिंग लायस इन हिपोक्रेसी, फटकिरो संगती ते उलयतले, संदेश दितले. ओके. कोणा विशयान सांगता? पवित्र आत्मा जाले कपटी आनी फटकिऱ्या मनशां जावन शिकोवन भायर सरतले. ओके. तसले तुमचे मदें उठतले, तुमचे सभेक फटोवच्या खातीर, सभेंतल्या लोकांक तांची काळजां देवातान पयस व्हरचे खातीर. आनी हे शिकोवन दितले तांचे अंतस्करण लोंकडेच्या खोलतेन दाग दिल्ले बरी. देर कॉन्शियन्स इज सियर्ड विथ hot iron, having their own consciences seared with hot iron. तांकां ते सेन्सिटिविटी म्हणली गेल्या ती. ओके. सेन्सिटिविटी म्हणली गेल्या तांकां ते स्पंदन करची रीत ना तांकां. तांचे काळीज दारूण जालां. तांकां ते बगोंक सुद्दां बगना. देवाची भिरांत तांकां ना. सो तसलो काळ येतलो म्हणून सांपावलो तिमोथीक सांगता. तसलो काळ शेवटीच्या वेळाचेर आनी तसल्या काळाचेर आमी आसा म्हणलें आमी समजूंक जाय.
देखून हर एक संगती आयिल्ल्यो पुरा युट्यूबाचेर जावं दी इंटरनेटार जावं दी या कोणें ताणें सांगलें हाणें सांगलें म्हणल्या खातीर आमी भुलचें न्हय बगार आमी जागृत रावंक जाय बेरियाच्या त्या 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 लोकान कशें केलें बेरियांत आशिल्ल्या त्या शिसांनी कितें केलें तशें आमी सोदचें आमी सोदूंक जाय आमी सोदता आसतना दुसऱ्यांचो अभिप्राय देवाच्या उतराक वचूंक जाय देवाच्या उतरा मुखार रावूंक जाय ताचे सांगता उतरां सांगता वेळ करची जाय आनी देवाच्या आत्म्या लागीं आमी मागूंक जाय तुज्या उतरांत हांव दाव्याक जावं दी उजव्याक जावं दी वसनातलें बरी म्हजें काळीज तें तुज्या सतांत तें गुठलोवन आसूंक तुजें सत म्हजें कवच जावचे खातीर म्हज्या उतरांत म्हज्या भोगणांक हर एकाक रुपीत ताणें करचे खातीर दुसऱ्यांच्या मनशांच्या त्या शिकवणे वरवीं रुपीत जावचें न्हय बगार तुज्या उतरान म्हाका रुपीत कर तुज्या उतरान म्हाका नितळ कर पवित्र आत्म्या तूं म्हाका रुपांतर कर तें मागणें आमचें जाय जेजून मातेवाच्या वांजेलांत 24व्या अध्यायांत 9-12 तो ताणें सांगिल्लें तें आमी उडासा काडयेत ह्या वेळाचेर सो असलो काळ आमी त्या तसल्या एका काळाचेर आमी आसा हर एक संगती 24 सांगिल्ल्यो त्यो घडटात म्हणचें न्हय हांवें मस्त संगती घडटे आसात आनी थोड्यो संगती उपरांत घडच्यो आसात सो ह्यो संगती ते कितें आमी पळयता 9 हांव 12 म्हणसर हांव वाचतां पूण आमच्या संदेशाक गरज आसलें तें मात्र हांव थंयसर आय विल अंडरलायन दॅट तो वळ तुमकां दोगदुंचाक धर दितले आनी तुमकां जिवेशी मारतले आनी तुमी म्हजे पाटलावदार देखून सर गांवाचो लोक तुमचो द्वेश करतले ओके आमचो द्वेश करतले सडटले मुखल्या दिसांनी ओके त्या वेळार सबार जाणांचो भावार्थ दंडळटलो एकामेकाक ते विकृत करतले आनी द्वेशितले ओके सो लेट मी रीड वर्स 10 इन इंग्लीश तें हांगासर ओके 12 ओके आसा हांगासर तो वळ सबार फटकिरे प्रवादी उठतले आनी जायत्यांक ठकयतले ओके तो वेळ हो जावन आसा सबार जण फटवून पडटात सबार जण देवाच्या उतरान सोदच्या बदलाक ते उगडापण आयिल्लें म्हूण सांगचें आसा देखून उगडापण खंयत हांव आमचें पवित्र आत्म्यांत हांव आमचें ताच्या उतरांत हांव आमचें ताच्या उतरांत सांगनातलें खंयचें येना ताच्या उतरांत सांगनातलें घडसून कुडसून सांगचें या कळवून सांगचें आमकां नाका तो वळ आनी खोटेपण सगळ्यान सडत वेता एकामेकाचो मोग शेळयतलो म्हणून आसा सो एकामेकाचो मोग न्ही सबारांचो मोग शेळयतलो कसलो एकामेका खातीर जावया देवा खातीर देवा खातीर आमी 2 तिमोथींत आमी पळयलें वडलो कितें दे वील बी लवर्स ऑफ देमसेल्स तांचोच तूं मोग करतले तांच्या कुशलायांचो मोग करतले लवर्स ऑफ प्लेजर्स मोर दॅन लवर्स ऑफ गॉड देवाचो मोग करच्या बद्दल सडतीक ते तांच्या कुशलायांचे ते तो मोग करतले पयशांचो मोग करतले लवर्स ऑफ मनी ओके तीन तरांचे ते आमी पळयता सो खोटेपण सडत वतालें लॉलेसनेस वील अबाउंड तें आमी पळयता लॉलेसनेस वील अबाउंड तें सडत वेतालें आनी सबारांचो मोग शेळयतलो म्हणून आमी पळयता लव ऑफ मॅनी वील ग्रो कोल्ड तो मोग तो शेळयतलो मोग केदळा तो तीव्र जावन आसता की त्या दळा दुस्मनाचें कितेंच चलोवंक साध्य ना सो एका देवाच्या सेवकान हांव चिंतता रेनार्ड मोंकेन म्हणलें म्हूण चिंता म्हाका उडासना कोणें म्हणलें म्हूण तो सांगतालो कायल तापोवन आसता आसतना ताचेर खंयची ते मेळ्याचेर बसचे मूस ताचेर बसोंक लागीं सयत येनात ओके बसोंक ते सकनात तशेंच आमी देवा खातीर उण जावन आसल्यार आमकां खंयचेच मेळे आपडूंक शकना मेळ्याचेर बसुल्ले ते मूस या मेळे हाडचे ते अनक्लीन स्पिरिट्स कॅनॉट कम नियर यू सो देवा खातीर तूं जळत आसताय जाल्यार देवा खातीर तुजो मोग जळत आसा जाल्यार सो दुसऱ्यो खंयच्योय संगती तुका त्यो शेळे जावंक समचे शेळ्या कायलीचेर त्या उण नातल्या कायलीचेर खंयचेय मूस बसोंक शकतात मेळ्याचेर बसून आयिल्लेय मूस बसोंक शकतात ओके सो
तर आमी ह्या दिसांनी देव आमकां सत्राय सांगताय आसा झूज तीव्र जाते आसा आनी कठीण दीस मुखार येवचे आसात. ओके, कठीण दीस, मेळेपण सडचे दीस, लॉलेसनेस एबाउंड जावचे, सर्तीक जावचे, ते मेळेपण सर्तीक जावचे. हे दोळ तर सर्तीक वस्तू जालां तें, पूण ताचें तें कशें तें हांवें वडल सांगलें सुवेज, ते ड्रेनेज आनी काक्साचें हेर सक्कड मेळ्ळें उदक आनी सक्कड ते एक पायप फुटात जाल्यार ह्या ड्रेनेज उक्ती जावन ते मार्गाक वाळत जाल्यार तसलें एक स्थिती आणखी चड ती वाडची आमकां पळोवंक दिसतली. सोशल मिडियाचेर जावं दी, ह्या इंटरनेटाचेर जावं दी, युट्यूबाचेर जावं दी, ह्या हेर खंयच्यानी मस्त कडेन ते रेस्ट्रिक्शन्स आसात, पूण ती रेस्ट्रिक्शनां चलतली. ओके, बार कडेन तसली रेस्ट्रिक्शनां नात. थोड्या कडेन आसात, थोड्या देशांनी आसात, थोड्या जाग्यांनी आसात, पूण हें सक्कड तें मेळेपण सडटलें, गलीजाय सडटली. सो हें पुरो कोणाक हांव आमच्या दुस्मनाक हांव. कित्या खातीर? ताचे टार्गेट ताच्या अधीन आशिल्लो लोक न्हय, ताच्या अधीन आशिल्लो लोक, ताच्या अधीन तो चड आनी चड उरतलो. खोटें आसले आणकी चड खोटें जातलें, मेळे आसले आणकी मेळे जातले, पवित्र आसले ते आणकी चड पवित्र कोणाक आशेतले. सो त्या पवित्र लोकांक, ताचे खातीर देवा खातीर म्हणून विंगड केल्ल्या लोकांक आमकां ह्या दिसांनी चड आनी चड आयकूंक मेळटा. आमी ताचे खातीर विंगड जाल्लेलो, पवित्र केल्लेलो, ताणें पवित्र म्हणून सांगून विंगड केल्लेलो. आदल्या आयतारा संदेश आयकल्ले बरी. आमी ताचे खातीर विंगड केल्लो. तो जावन आसा दुस्मनाचें टार्गेट. ओके, तांकां पयस व्हरचे खातीर, देवा तांक पयस व्हरचे खातीर, देवाच्या लोकांक जर जेजूकूच तो नाडोवंक भायर सरलो. आदाम येवेक थंय देवाचें सन्निधान थंय आसल्या त्या जाग्याचेर, पाताक तेदोळ म्हणसर नातिल्ल्या त्या जाग्याचेर जर तांकां तो नाडोवंक शकलो, आतांय तो नाडोवंक शकता. ही इज ताचें मस्तू नांवां आसात. आज कितले आमकां पळोवंक जाता थोड्यो संगती तें आज आमी पळयता ह्या त्या झुजा विशांत चडीत ते तीव्रता कळच्या खातीर हांवें थोडे ह्यो संगती हांवें मुखार दवरल्या. ते झूज खंयसर कोणाचेर खंयच्या ते एरिना त्या विशांत ती चड आमी पळोवंक येतले. आज जायनातल्यार आमच्या बायबल स्टडींत आमी पळोवंक येतले. सो तर आमी जाणा जावंक जाय हे झूज आमचे विरोध आमकां पडोवचे खातीर, देवाचे सेवक पडचे खातीर, काजारी जिवितां ती बेसवाट जावचे खातीर, आमच्या तरणाट्यांक त्या पवित्रपणांतावन त्या एका निश्कळ जिवितांतावन पयस व्हरचे खातीर, आमच्या भुरग्यांची काळजां सोदच्या खातीर हें झूज तीव्र जाते आसा. आमी जर झुजना, आमी जर दिनबियांचेर दुकां गळोवन प्रस्तुतपणाच्या मागण्यांत आनी देवान काम करूंक ताका आमी परत दिना, ताचे कडेन आमी मागना, ताच्या पांयां तळा येवन आमी सांगना केदाळ म्हणसर आमी करूंक शकना गी, त्या दळा आमी चडीत देवा खातीर पळोवंक आमी शकची ना. पूण देव आमकां आपयते आसा एक व्हड काम तुजे मुखांतर, तुजे द्वारी, म्हज्या राजाचें तें काम. प्रत्येक कर्ण तुका हांव करच्या खातीर तुका हांवें आपोवणें दिलां म्हूण तो सांगता. ओके, सो तें करच्या खातीर ताचो प्रत्येक जाल्लो लोक सावन आमी जियेवन आसल्यार मात्र आमकां हें साध्य जाता. ओके, जेजून म्हणलीं उतरां ती जो आमच्या वांजेलांत 14व्या अध्यायांत 30वें वचन तातूंत म्हळ्यार द रुलर ऑफ दीस वर्ल्ड इज कमींग अँड ही हॅज नथींग इन मी. ह्या संवसाराचो अधिपती येते आसा पूण ताका म्हजें थंय कितेंच ना, ताचें म्हजें थंय कितेंच ना, ताका म्हजें थंय कितेंच ना, ताचें म्हजें थंय कितेंच ना. सो त्या तसल्या एका स्थितींत देव आमकां रावोवंक आशेता, आपोवणें दिता. पूण तें तशें रावोवंक ते कश्ट जावचे खातीर सैतान झुजू तें तीव्र करीत आसा. ते कस्ताळ, ते मेळेपण, गलीजाई ते ताच्या लोकां विरोध तो सडयत आसा, दोळ्यांक
दोळ्यांक पुसलावचे खातीर दोळ्यांक बुलोवचे खातीर आनी दोळ्यांच्या मुखांतर तावन काळीज तें व्हडून व्हरचे खातीर ओके समसावचे जिवीत आमी परतून परतून आमी कितले फावटी उडास केल्यार ह्या दिसांनी तें उणेंच कित्याक म्हळ्यार देव आमकां सगळेक जागेत ते आसा समसावांच्या तत्त रितीर तसल्याच एका त्या बुलोवणेक पुसलावणेक देव तसल्याच बुलोवणेक सैतान वर्ते आसा आनी देव ताचे तावन आमकां सुटोवच्या खातीर आमकां अभिशेक दिवच्या आशेता आमकां चलोवच्या खातीर तो आशेता म्हणलें आमी उडास दवरूंक जाय हालेलुया सो आमी केदोळ म्हणसर ताका समर्पीत आमी उरता ते दळा दुस्मनाक आमचे वयर जैत ताका मेळचें ना म्हणलें आमी उडास दवरूं जाय सो वी डू नॉट रेसल अगेन्स्ट फ्लॅश एंड ब्लड ओके बट फ्लॅश एंड ब्लड ताका तो कितें करता ताचेर तो ताका पुसलावन बुलोवन ताच्या ओडणे मुखांतर तो हें झुजांत जैत व्हरूंक सैतान प्रयत्न करता एफेसकारांक 6व्या अध्यायांत 12 आनी 13 आमी वाचचें जाल्यार अगेन हर एक तें विवरण दिवंक या करचे खातीर न्ही पूण आमकां समजोवचे खातीर ह्या स्टडीक एक सहाय जावचे खातीर हांव तें वाचतां तेदोळूच आमी ह्या विशयांत त्या शिकोवणेच्या वेळाचेर आमी सबार फावटी आयकलां पास्ट रॉकान आमकां शिकोवन दितना त्या दळाय आमी पळयलां आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्ही ओके मनशां विरोध न्ही सो हांगासर कितें सांगता फॉर वी डू नॉट रेसल अगेन्स्ट फ्लॅश एंड ब्लड ओके रक्त मांसाच्या त्या स्वभावा विरोध मनशा विरोध ऑफकोर्स मनशा विरोध न्ही पूण रक्त मांसान आसल्या त्या स्वभावांत आसल्या विरोध ताचे विरोध न्ही पूण तो स्वभाव कितें करता अंतरराष्ट्रीय अधिकाऱ्यां आनी अधिपती विरोध अंतकारी संवसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध देखून तुमी देवाचें कवच नेसा जाय तवळ वायट असो तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मनाक मुखार रावंक तुमी शकतल्यात तितलेंच न्ही अखेर पर्यंत पाटी परतन अशें झुजोवंक तुमकां धैर्य मेळटलें ओके द पर्पज ऑफ दीस वॉरफेअर इज टू स्टँड स्ट्रॉंग आमी अचल थंयसर रावचे खातीर आमी पोडान आसतना रावचे खातीर खंयच्या वायटाच्या दिसा वायट असो दीस सो खंयचो तो वायट असो दीस आमकां एका वर्त्या परीक्षेक या वर्तें झूज आमचे विरोध उठतना तोय आमचो वायट असो दीस ह्या दुसऱ्या रितीन सैतानान ताचें सडीत झूज मांडटा आसतना विंगड लोकांक कुटुंबांक वैयक्तीक जणांक हें एक झूज तें एक विपरीत जाता आसतना तीव्रता सडटा आसतना तो जावन आसा वायट असो दीस ह्या वायट सड तें जाता आसतना देवाचें उतार कितें सांगता इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत ते तयार करून वतलें बट जस्ट टायम म्हाका तें म्हज्या काळजांत तें येता आनी that scripture is in Isaiah प्रवादीच्या ग्रंथांत तें आसा when the enemy comes in like a flood एक आवरा भाशेन सैतान तुमचे विरोध तो उठोवन येता आसतना तुमच्या विरोध झूज ते हाडटा आसतना ताचे अटॅक तुमचे वयर करता आसतना तुमच्या मोतीचेर ते अटॅक हाडटा आसतना चिंतना मुखांतर हळशीक चिंतना मुखांतर दुबावाच्या चिंतना मुखांतर बियांच्या चिंतना मरिफात अपराधी मनोभाव हाडच्या चिंतना मरिफात ह्या सर्व मुखांतर ताचे ते ह्यात गलीज संगती तुमचे विरोध हाडून तुमकां अटॅक करच्या त्या वेळाचेर वेन द एनिमी कम्स इन लायक ए फ्लड ओके ते फ्लड हांवें तें एक्सप्लेनेशन दिलें खंयचे संगती हे आनी ते दळा देवाचो आत्मो तुमचे खातीर एक स्टँडर्ड उक्तें करतलो म्हणटा देवाचें उतर हो द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड रेजस अप ए स्टँडर्ड अगेन्स्ट हिम ताचे विरोध एक बोंदेर एक स्टँडर्ड एक उन्नत स्थान तो आसा करतलो कोणाच्या पक्षान देवाच्या लोकाच्या पक्षान
कोण देवाचो लोक ताका सोदता गी तांचे पक्षान, कोण देवाचो लोक हाक मारता गी, हेल्पर, ही इज आवर हेल्पर. पवित्र आत्मा आमचो कुमकदार, मजतदार म्हूण सांगता. पूण मजत तूं घेता आसतना विचारतना तो तुका मजत दिवंक येवचो जावन आसा. हेल्प होली स्पिरीट म्हूण आमी कितले फावटी म्हणटा गी त्या वेळा ताचें हेल्प आमकां खंडीत मेळटलें म्हूण हांव पातयतां. सो कितें सांगता ह्या हेवनली प्लेसान ते विकेडनेस तें आसचें अंतराळार आशिल्ल्या अधिकारी आनी अधिपती अंतकारी संवसाराच्या, ओके, दॅट इज द वर्ड, अंतकारी संवसाराच्या राजत्वा आनी प्रभुत्वा विरोध, ओके, ते आमचे विरोध ते झुजोवंक, ओके, आमकां सोलवोवच्या खातीर आमचे थॉट पॅटर्न्स, आमचे चिंतपाचे ते एक पॅटर्न ते आसा करूंक संवसारी रितीन, अनिस्कळ रितीन, दुबावाच्या रितीन, संवसाराच्या त्या राजावां भाशेन, ओके, संवसाराच्या आलोचना भाशेन, संवसाराचे मनशांच्या चिंतपा प्रकार, ताचे प्रकार आमची मोत रुपीत करूंक, आमचे चिंताप रुपीत करूंक हे झुजू सैतान झुजते आसा. आनी देवाची कुशी कितें जावन आसा, आमची मोत ती रिन्यू जाय, ती नवी जाय, ती रुपांतर जाय. खंयचे देवाच्या उतरां मारिफात, देवाचे उतार ते घेतिल्ल्या मारिफात, देवाच्या प्रेझन्सांत, देवाच्या सन्निध्यांत आमी रावुल्ल्या मारिफात, ते दाळा आमकां देवाची खुशी करूंक साद जाता. ताची ती परफेक्ट वील करूंक आमकां साद जाता. आमची मोत रिन्यू जावन देवाच्या उतरा प्रमाणे, ओके. सो देखून आमी कितें करूंक त्या वायटाच्या दिसा आमी दुस्मानाक मुखार रावंक आमी सकतले. तितलेंच न्हय, आखेर पर्यंत आमी फाटीं परतनाशें झुजोवंक आमकां धैर्य मेळटलें. तर आमकां तयार केल्या शिवाय आमकां झुजोवंक कशें धैर्य मेळटा, ते 6 pieces ऑफ आर्मर, ते ते आयुध, ते कवच, झुजाचें कवच, मुस्तायकी ती त्या विशयान आमी स्टडी केल्या. थंयसर परत हांव वचोंक आशें ना, पूण ते आमी घेता आसतना, देवाच्या उतरांत आमी रावता आसतना, देवाच्या आत्म्याच्या अधीन आमी रावता आसतना, ताच्या उजवाडांत आमी रावता आसतना, ताच्या साल्वसावांत आमी न्हेसून आसता आसतना, ताच्या नितीवंतपणांत आमी ते रावून आसता आसतना, आनी ताचे उतार आमच्या तोंडांत आनी आमच्या हातांत तें आसता आसतना, ओके, तें आसता आसतना आमी तें घेवन आसता आसतना, आमची मोत ताचेर रावता आसतना आमी झुजोवंक सकतल्या. कशें जेजून तें मुळ्ळेंगी तें स्वस्थ उतार ते घेवन आमकां म्हणोंक आमी सकतल्या, ओके. सो तें आमी उडास दवरचें जावन आसा. आनी हें आमी उडास दवरी जाय, हें झुजू खंयच्या जाग्याचेर तें झुजता, तें सबार जाग्यांनी झुजता, पूण चडटा तें मारेकार झूज, तुजी सोलवणी वा जीक ते डिसायड करचो जागो, निर्धारीत करचो जागो जावन आसा हो जागो. ही मोत आमची मायंड, आवर मायंड इज द बॅटल ग्रावंड म्हणलें आमी समजोंक जाय, ओके. 2 Corinthians chapter 10 verses 3 to 6 आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर सांत पावल कुरिंथकारांक अशें बरोवन सांगता, ओके. सो परतून त्याच संगती विशयांत हांव सडीत उलोवंक वचना, पूण ही स्टडी मुखार व्हरचे खातीर, ओके, आमी आमच्या झुजाचीं हातेरां, 4थें वचन, ओके, 3, ओके, 3ऱ्या वचनांत हांव वाचतां. आमी अस्कत सैमांत जियेता तें खरें, पूण ह्या सैमाच्या हाताखाल आमी झुजना, ओके. Though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh, ओके. पूण आमच्या झुजाचीं हातेरां रक्त मांसाची न्हय, ओके, रक्त मांसाची न्हय. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God, ओके. रक्त मांसाची न्हय, ह्या संवसारी रितीची न्हय, ह्या संवसाराच्या रिती रिवाजी प्रमाणे ह्या संवसारान तयार केल्ली न्हय, ओके. तांच्या बुदवंतकायेन तांणी तयार केल्ली न्हय, बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरूज नाश करूंक शकतात कसली बुरुजां म्हूण हांगासर आमी मुखार पळयता. आनी ती जावन आसात वितर्कां
आमी नाश करून उडयता देवाचे समजुना विरोध उबारलेले गर्विश्ट पागवरू आमी कोसलावन घालता मनशाची सगळी कल्पना कैदी करून क्रिस्ताक आमी काल करता तुमी तुमकां विधेयपणाक संपूर्ण ओपून दितस हर एक करण्याक शिक्षा लावंक आमी फाटीं सरना ओके हर एक अविधेयपण आमचें अविधेयपण इंग्लिशाचो तर्जुमो करचो जाल्यार कितें सांगता थंयसर being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. तुमचें विधेयपण तें साबीत करून तुमी दाखयल्या उपरांत दुसऱ्यांच्या जिवितांत दुसऱ्यांच्या मतींत उबारलेले ते पागोर अविधेयपणाचे पागोर गर्वाचे पागोर देवाच्या ज्ञानाक देवान उगडापण केल्ल्या देवाचे एक जाणवाय आसल्या ताचे विरोध उलोवच्या ताचे विरोध आसल्या काल्पनीक संगते विरोध फिलॉसॉफीज ऑफ मॅन आनी ते कितें संवसारी तें चिंताप आसा गी संवसाराचें तें फिलॉसॉफी आसा गी ताचे विरोध तुमचें झूज खंयसर तें हांगासर तें येता आसतना तें बंबाडींग ते आलोचन्यो ते ओपिनियन्स तें आमी न्यूज पळयतना जावयात या खंयचेय दुसरें खंयचेय आमी वाचतना जावयात तातूंत तें येता सोशल मिडियाचेर जावयात या खंयचेय ते आतांचे एंटरटेनमेंट त्या तसल्या संगतींनी आमी जावयात त्या मुखांत्र सैतान ते ताच्या अधीन घेवन ते सक्कड ताचे आमकां ते अनिश्कळपणाचे जावयात या एडल्ट्री ते तसल्यो संगती अनैतीक संगती अनैतीक संबंध तसले सक्कड संगती आज ते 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 एक्सेप्टेबल म्हणले बरी तशें तें करतात ओके देन होमोसेक्शुअलिटी लिव्हिंग टुगेदर नवे नवे संगती आज आमी पळयता ओके ते एंटरटेनमेंटांत ते दाखयतात काणयांनी येतात आनी ते सबार कडेन लिगलायज ते एक्सेप्टेबल जावचे सोसायटींत आमी पळयता असलीं तर्कां असलें अविधेयपण देवाच्या उतराक जाणवायाक विरोध जावचें देवान कितें कशें रचलें देवान मनशाक एक दादलो आनी स्त्री करून आपल्या सुरपायेन ताणें रचलें आनी तांकां दोगांक सांगता हाडली काजारी बेसांत तांकां सांगता हाडली पूण आज संवसारांत सबार संगती आज ते एक घुसपोड ते डिसीटफुलनेस ते फटकीरपण ते वंचन ते मेळेपण अनिश्कळपण आनी भास्कळपण ते सक्कड आमी वडल वाचले बरी ते सक्कड येते आसून मनशाची काळजां मनशाची चिंतनां मनशाचें इमॅजिनेशन्स सक्कड ते दुस्मनाच्या त्या काळोखाच्या त्या अधीन ते आसून देवातान पयस व्हरूंक तें जावचें तें वर्तें झूज संवसारांत सगळ्यांनी तें चलतें आसा म्हणलें आमी पळयता नव्याच्या काळार देवान म्हळें सोव्या अध्यायान उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता कितें म्हणटा मनशाचें ते काळजाची बोगुणां चिंतनां सक्कड तीं खोटी जावन आसात द इमॅजिनेशन्स एंड देव म्हणटा ते हांवें केल्ले चॅप्टर 6 पृथ्वीचेर मनशाचें खोटेपण सडत येतालें आनी ताच्या काळजाची खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच घोडानातलें म्हूण सर्वेस्परान पळयलें म्हूण देवाच्या उतर सांगता उत्पत्ती ग्रंथांत 6 अध्याय 5व्या वचनांत आमी पळयता आनी आपणे मनशाक रोसलो म्हूण सरस्वर सुरसुरलो आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो म्हणून आमी पळयता मनशाची काळजाची चिंतना ती कितली खोटी आनी मेळी म्हणलें ते दाळा तशें म्हणलें पूण आज ते आणकी चड जाल्लें म्हणून आमी पळयता ओके सो आज कितें पुरा संवसारांत घडटा तर तसलें तें सडत वेतलें देवाच्या मांडावळेक विरोध देवाच्या उद्देशाच्या विरोध मनशाक खंयच्या खातीर ताणें रचलो मनशाचें काळीज ताका एक सोद खुशी दिवन आपणाक थंय ताणें येवच्या खातीर आपणाक आश येवच्या खातीर आपणाक रचलेल्याक आपणाचो मोग करतल्याक ताचो मोग करचे खातीर ताका सोदूंक ताची खुशी आशेवंक ताच्या बदलाक आपलो कितें आमी फस्ट आमी पळयलें तिमोथेक बरयल्ल्या पत्रांत
मनीस ह्या अकरेच्या दिसांनी ते कुशलायेचो मोग करतले, स्ವಂತ आपणा सस्सो तो मोग करतले, लवर्स ऑफ प्लेजर, तांकांत एक तांकां सूख, तांकां ते दादोसकाय मेळचे खातीर तांची कुशलाय ते सोदतले तांचे थंयच. आनी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता, कोण ते फर्स्ट चॅप्टरांत आमी वाचता, देवान रचल्ल्या त्या खंयचे उद्देश तो कुशीक सोरोवंक, दादल्या थंय आनी स्त्रियां थंय आनी इवन मनजाती थंय, ते तसले एक गलीसपण थंयसर येवचें तें देवान कितें मांडावळ रचल्ली की तें पयस करचें तें सक्कड तसलें पुरा जावचें आमी पळयता. आनी गॉड गेव देम टू ए बेज मायंड म्हूण सांगता. बरें आनी खोटें म्हणलें समजचें तसलें तसलें एक समजनातल्या रितीन तांच्याच त्या गलिजायक देवान तांकां सोडलें, वपसून दिलें देवान म्हणलें आमी पळयता. आपुणूच सुबुधवंत म्हूण लेखतले ते निजाकी पिशे जावंक पळयत आनी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या, सुकण्यांच्या, मनजतींच्या आनी जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली तेंच जावचें आमी पळयता, आमचे भोंवतणी जावचें आमी पळयता. ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वोंदवण्या अधीन देवान तांकां सोडल्या. अशें एकामेकाक मान होगडावंक कारण जाता तसल्यो करण्यो ते आदारूंक पावले. देवा विशयान ते सत तांणी फोट म्हूण काडलें. रचणाऱ्या बदलाक तांणी रचनेक आराधन करून तिची सेवा केली. ताका स्तुती सदां फावो करूं. ह्या कारणा पासून हांगासर 26 हांव आतां आसा 26. ह्या कारणा पासून देवान तांकां नालिसायाच्या वडण्या अधीन सोडले. तांच्यो स्त्रियो सयत सैमीक संभोग सांडून सैंबा विरोध लैंगीक प्रयोग करूंक पडलो. तशेंच सैंबा प्रमाणे दादल्यांनी स्त्रिया लागीं करी जाल्लो लैंगीक संभोग सोडून दादल्या लागीं कामाग्नीचे खोटे आशेन लासले. एकामेका थंय केल्ल्या असल्या नालिसायाच्या करण्यांक फावो जाल्ली शिक्षा आपणाचेर तांणी मागोवन घेतली. आनी मुखार तशेंच मस्त संगती थंयसर आसुल्ले आमी पळयता. आनी हें झूज देवाच्या लोकां विरोध ते लोकांकी देवातान पयस वरचे खातीर तें झूज सभे भितर आयलां म्हणल्यार तुमी कितलीं जाणां आमी पातयेता म्हणलें म्हाका कळीत ना. सबार कडेन जालां पूण हांगासर गुपीत तशें जाता सगळें, हेरे कडेन ओपनली थोडे कडेन जाता सगळें. सो द बॅटल इज इनक्रीजिंग. कितें सांगूंक शेतां गी म्हळ्यार हांव तें एक झूज तें तीव्र जाते आसा. सभे ऊठ जागृत राव, तुकाच तूं सोम्याच्या त्या महिमेंत तुकाच वेंगून घे, मागण्यांत तुकाच तूं तयार कर, ते पातकांत तूं सांपडना जावच्या खातीर. कोण उबे आसा म्हूण चिंता गी तो खंय आपूण फोडान गी म्हणल्या त्या एका जागृतकायेन रावून दी आनी ताका सांबाळून दी म्हूण देवाचे उतार आमकां जागृतकाय सांगता. सो आज आमी हें ध्यान करूंक कारण कित्याक म्हळ्यार असल्यो संगती आमचे भोंवतणी जाते आसात. आज आमी सबार असल्यो संगती उलोवंक आमी फाटीं करता, आमी सभेंत उलोवंक आमी फाटीं करता, आमच्या बायबल स्टडींत ताचे विशयांत आमी उलोवंक फाटीं करता. पूण देव तसलें ते आमी उलोवंक आमी देवा मुखार येवन देवा मुखार आमी देवाची कुमक नासतना, पवित्र आत्म्याची सहायता नासतना, ताचे उतार आमी घेनासतना, ताका अधीन जायनासतना आमी कितले अस्कत आमी पडयत म्हणलें आमी जाणा जावंक देव आशेता. आनी आमकां सांबाळचे खातीर, एकामेकाचे खातीर मागचे खातीर, सांबाळचे खातीर, देवाच्या सेवकां खातीर मागचे खातीर. कित्याक म्हळ्यार तें झूज तें तीव्र जावचें देवाच्या सेवकां विरोध चड तें जाता. कित्याक म्हळ्यार तांकां पडयल्यार सक्कड तें कोसलोन वता. कुटुंबा विरोध तें जाता. कित्याक म्हळ्यार कुटुंबा त्या सभेचें आनी एक फावंडेशन, आनी एक पिल्लर म्हळ्यार ती कुटुंबां जावन आसात. कुटुंबां देवाक मेसवंची तसलीं कुटुंबां आसल्यार ती सभेक मात त्या समाजाक व्हड एक आशिर्वादाची ती जातात. सो देखून सैतानाचें झूज जावन आसा ते देवाच्या सेवकां विरोध, देवाच्या सभे विरोध, देवाच्या सभेंत आशिल्ल्या कुटुंबां विरोध, तरणाट्यां विरोध, भुरग्यां विरोध. सो एवरी वन, नॉट अ सिंगल पर्सन इज लेफ्ट आउट. तांची काळजां आपल्या अधीन करच्या खातीर थंयसर एक झूज
जाते आसा देखून आमी जागृत रावचे खातीर आमी उडास दवरी जाय साल्वेशन आमी सबार फावटी आमी साल्वासावा खातीर मागता साल्वासावा खातीर मागता आनी थोड्या फावटी आमी कॉम्प्रोमायज करता आमकां सभा वाडा जाय म्हणून सांगून आमी आमची सुवार्ता ती डायल्यूट जाता ब्लेसिंगा खातीर लोक येता सुखी आशिल्ल्या खातीर आनी कडेन सुखी आशिल्ल्या खातीर लोक येता पूण तांचे काळीज देवा थंय परतोवचें आमी सबार फावटी पळयना भुरग्यांचें काळीज देवा थंय परतोवचें आमी पळयना आवय बापायचें आसा जाल्यार भुरग्यांचें आसना दादल्याचें आसा जाल्यार स्त्रियेचें आसना स्त्रियेचें आसल्यार दादल्याचें आसना जगेत आनी ते एक भायल्या रितीन एक समाधान सांबाळच्या खातीर सगळा एक कडेन येतात पूण तांचें काळीज बदलवना जाल्यार थंयसर देव ते बदलूंक आशेंचे कडेन आमी कितें करता आमी थंयसर तसल्या अवकाशा खातीर आमी झुजना तसले संगती आमी सांगूंक आशेना करेक्शन हाडूंक आमी भियेता कित्याक म्हळ्यार आमच्या सभेंत आमकां लोक जाय पूण हें जावन आसा एक आत्मीक झूज ताचे खातीर आमी झुजा जाय आमच्या कुटुंबाच्या सान्या खातीर आमी झुजोंक जाय आमच्या सभेंत आशिल्ल्या लोकां खातीर आमी झुजोंक जाय सगळ्यांची काळजां देवाक मेस्वच्या त्या रितीन देवान मेस्वली तसली सभा देवान शाबास म्हणचे तसली सभा आमी रेवलेशनांत आमी पळयता 7 सभा आनी हर एका सभेंत एक्सेप्ट एक सभा सोन हर एका सभेंत कितें पुणा उणें आसलें देव थंयसर दाखोवन दिता ओके अगेन वी आर नॉट गोईंग टू रेवलेशन आमी रेवलेशनाक वचना पूण जेजू तांकां हर एकल्याक कितें सांगता रिपेंट म्हणून सांगता तांकां रिपेंट म्हणून सांगता तुमचें मन तुमी बदल्या देवा थंय परतया म्हणून सांगता रिपेंट पाटी येया परतया देवा सरशें सो आज सभेक आमी रिपेंटंट म्हूण इलेक्शन थोड्यांक तें बरें जायना देव कितें तें सारकें करूंक आशेता त्या विशयान उलोवंक आमी फुडें गेल्यार तें बरें जायना देवाच्या सेवकांनी आमी कितेंच तें एक अनकम्फर्टेबल जावचें तसली मॅसेज आमकां आयकूंक नाका ह्या दिसांनी इट इज अ वॉरफेअर स्पिरिच्युअल वॉरफेअर तसलें एक वातावरण आमी दुस्मानान करूंक आमी सोडटा देवाचें उतार कितें सांगता 2 Timothy chapter 3 verse 16 सांगता आमी तें वाचया एक घडी तें सांगता देवाचें उतार खंयच्या खातीर म्हूण सांगून देवाच्या प्रेरणाकार बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक ऑल स्क्रिप्चर म्हूण सांगता देवाचें उतार ऑल स्क्रिप्चर इज गॉड ब्रीथ गिवन बाय द इन्स्पिरेशन ऑफ गॉड देवाच्या प्रेरणाकाल देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तें आयलेलें जावन आसा आनी कितें करूंक शिकोवन दिवंक चूक केल्ल्यांक बेस्तावंक वासूकी ती दिवंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक ते उपकारता ओके हें सकट करून देवाचें उतार देवाच्या सभेन आयकूंक जाय हें उतार सो देव आमकां तें तशें करता आसतना आमकां कितें जाता आमकां आमी अपसेट जाता जाल्यार दुस्मानाक आमी काम करूंक अवकाश दिला म्हण जाल्यार आमी सगळ्यांनी कोण अपसेट जाता आमी देवाच्या उतरांत आमकां तिदवून येत आसतना आमची चूक दाखयत आसतना आमचे पाताक ते पवित्र आत्मो कन्विक्ट करतना होली स्पिरीट कन्विक्ट्स ओके Satan accuses होली स्पिरीट कन्विक्ट्स पवित्र आत्मो आमकां ताचें मनावरिके करता आमकां ताची तिळवळके येवचे बरी करता आमचें तें दूख हाडटा आमकां तें देवाचें पवित्रपण दाखयता आनी आमी खंयसर पडल्या आमी कशें स्वार्थी जाल्या आमी कशें देवाक दुखयलें आमी कशें ताचे सभे विरोध काम केलें आमी खंयसर दुस्मानाच्या पक्षेन काम केलें आमकां कळीत नासतना म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता आसतना
देवाचो आत्मो आमकां दाखोवन दिता आनी आमकां बोगसण्याक तो व्हरून पावयता. रिपेंटन्स, ही लीड्स अस टू रिपेंटन्स. He convicts and leads us to repentance. Satan, what does he do? He is called the accuser of brethren. तो देवाच्या लोकांक तांकां तांचेर गुन्यांव मांडचो, फिर्याद मांडचो, चूक मांडचो तो जावन आसा. देवाचो आत्मो तशें करना. देवाचो आत्मो आमी केल्ले अपराध चुकयता, आमी चुकुल्ले ते दाखोवन दिता आनी देवा सरशीन तो धाडटा. देवाचें बरेंपण तो दाखयता. देव मोगाळ म्हूण दाखयता. देव ते राखून रावला तुजे खातीर म्हूण तो दाखयता. देव तुजो मोग करता, देखून तुका तिडविता, देखून तुका तो दुखयता, तुका तो गाय करता ताच्या उतरां मरिफात. देवाचे उतार कितें जावन आसा? दोडत्या दारीच्या तालवारी भाशेन म्हूण सांगून. आनी ते तालवारी भाशेन तें काम करता आसतना थोडे फावटी थंयसर तें कितें गज नातलें आसा गी थंयसर तें कातरता. आडां आनी त्या आडांच्या मदें आसलो तें कितें मॅरो, ताचे मदें सणां मदें तें काम करता, तें भितर रिकता. थंयसर सुरी सयत वचोंक सकना थंयसर, पूण देवाचे उतार थंयसर रिकता. आनी आमचे इरादे, आमचे मोटीव आनी इंटेंट्स ऑफ द हार्ट ऑल्सो इट चॅक्स. सो तशें करूंक तें देवाचें उतार थंयसर आसा. ती तिदवणी हाडूंक, बेस्तावंक, चूक केल्ल्यांक बेस्तावंक वा चुकी तिदवूंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक. इंग्लिशान आणकी स्ट्रॉंग आसा. कोंकणीन थोडे संगती स्वस्त आसा. आमी तशें घेता गे देवाचें उतार. या आमकां हर एक फावटी आमकां मसाज बरें करून मसाज करचें तसलें उतार आमकां आयकूंक जाय. कसलें उतार आमकां आयकूंक जाय. कितले केदाळा पुणी आमकां देवाच्या सन्निधेंत आमकां पाश्चातापान ताचे चरशीन आमचें काळीज शिंदरलें बरी जावन पाश्चातापान येवचें बरी करता. सो आज कित्याक हांव सांगूंक आशेता, झूज तें बळिश्ट जातें आसा, तीव्र जावन येतें आसा. देवाच्या सेवकांत हांव थोड्यांक आमी पळयलें त्या अरंबार तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर सांपावलान तिमोथीक बरोवन सांगचें तें तो सांगता. लोक सबार जण देवाचे नीज ती खरी शिकोवण्याच्या फाटल्यान वेच्या बदलाक देवसराच्या शिकोवण्या फाटल्यान वेतली. ओके. आनी देवसार कसलो? ही इज अ डिसिवर. तो कपटी, तो वंचक तो जावन आसा. सत आसलें फोटी म्हूण दाखयता, फोटी आसलें सत म्हूण दाखोवचें. वंचन म्हळ्यार कितें तें आमकां कळनातलें ते जाणा. वेन आर वी डिसिव्ड? ही इज अ डिसिवर. तो आमकां फटोवचो, फटकिरो. केदाळा आमी डिसीव जाता, केदाळा आमी मोसो होक तें. केदाळा म्हळ्यार आमकां तें कळीत नासलें जाणा. आमी खंयचें सत म्हूण पातयता, तें सत न्हय जाल्लें मागीर कळटा आसतना केदाळा लुकसाण जाता. दॅट इज डिसीट. सत न्हय आसलें सत म्हूण सांगून, सत आसलेलें फोटी म्हूण सांगून, दुबाव हाडून, बें हाडून, लेका व्हरतो हुस्को, वरीस, चिंतना, एंग्जायटी. देवाच्या उतरांत ताच्या बसावण्या वयले आमचे दोळे उठच्याक, देवाच्या उद्देशांत हांवन ताच्या आपोवण्यात हांवन आमची दिस्त दुसरे कडेन वरचीच दुस्मानाची पेसाडणी जावन आसा. डिसिवर. ही इज अ डिसिवर. जेजून म्हळ्यार हांव आयला जीव दिवच्याक, धराळ मापान दिवच्याक, बरोवन तांच्या मापान दिवच्याक. पूण चोर येता कितें करूं? चोरूंक, विबाड करूंक, जिवेशी मारूंक, नाश करूंक, नाश करूंक. तें मात जर ताका आमी अवकाश दिता सभेच्या भितर, जर ताका अवकाश दिता कुटुंबा भितर, जर ताका अवकाश दिता आमच्या मती भितर, आमच्या काळजांत काम करचे खातीर, खंयच्याय संगतींत हांव इडेन दिता जाल्यार सोशल मिडियांत, मोबायलांत, हर एक. सो तें करूंक ताका आमी अवकाश दिता जाल्यार आमची मनां, आमची काळजां, आमचे अत्रेग, आमच्यो थोड्यो नीज, स्वाभावीक लेजिटिमेट नीड्स ऑल्सो ही वील ट्विस्ट इट
ट्विस्टेड. देवाची एक मांडावळ आसा आमच्यो हर एक गरजो वदाक संदिवचे खातीर. काजारी जिविता मुखांतर जावया, फ्रेंडशिप्सा मुखांतर जावया, पूण केदळा सैतान आमच्यो मोती संवसारांत कितें घडटा, कितें हेरे कडेन घडटा, खंयचें वायट घडटा, त्या वायटाक आमचे त्यो लेजिटिमेट निड्स, त्या सूख वाटेन वचून त्यो तृप्ती करचे खातीर सैतान नाडटा. सो तसल्यो संगती सगळ्यांत घडयत, आमच्या वैयक्तीक जिवितांत घडयत, कुटुंबा जिवितांत घडयत. केदळा आमी देवाच्या योजनाक, देवाच्या उतराक, देवाच्या आलोचनाक म्हजो वांटो तुमच्यो वांटो न्ही, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, ती वयली जावन आसा. केदळा ती वयली चिंतना, ताची चिंतना ती ताच्या सांगाता रावून, ताच्या सांगाता समजोवन दावीद जावन आसा. ताच्या मना सांगलो, ताच्या मनांत कितें आसा, देवाच्या काळजांत कितें आसा तें समजोवंक आशें वचत आसलो. केदळा हांव तशें जाता न्ही, केदळा त्या प्रमाणे म्हजी मोत बदली जावंक साथ जाता. रिन्युअल ऑफ द मायंड, रोमागरांक बरयल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत 1 आनी 2 थंयसर सांगचें तें. आत्मीक झुजांत जैत मेळाचें जाल्यार वॉट डू यू डू? ऑफर युअर बॉडी एज अ लिव्हिंग सॅक्रिफायस. कितले पटी जाता तितले पटी प्रत्येक जावन ते तसले संगती, तसल्या एका झुजांत तूं आसलें कळटा आसतना जर तुकाच तूं अधीन करताय, जर म्हाकाच हांव अधीन करता, देवा कडेन सांगता, देवा ह्या वेळाचेर म्हजी कूड तुका एक सजीव यज्ञ जावन तुका समर्पण दिता, तुकाच हांव पळोवंक आशेता. हें सक्कड म्हाका धरून दवरूंक प्रयत्न करचें, हांवें दावानांतले बरी धरून दवरूंक प्रयत्न करचें. सवयाचीं पातकां, सवयाच्यो आशा, अत्रे, कुडीचे त्यो ओडण्यो, दोळ्यांच्यो त्यो पुसलावण्यो सक्कड ह्या वेळाचेर सोम्या म्हाका नाकात. म्हाका कस जातात, पूण हांव तुजे सरशीन म्हजे हात हांव उबारतां, म्हजे दोळे तुजे सरशीन हांव उबारतां. सजीव यज्ञ जावन म्हाका तुका समर्पण दिता. पवित्रत्म्या म्हाका कुमोक जाय तुजी, तूं म्हजो हेल्पर, तूं म्हाका कुमोक कर. म्हाका पवित्रपणान चिंतून, पवित्रपणान पळोवंक, पवित्रपणान उलोवंक, पवित्रपणान आशेवंक रावंक. आनी हे प्रत्येक जावन ह्या घडये म्हज्या ह्या ताळण्याच्या ह्या वेळाचेर म्हाका ते एक बुलोवणी येवच्या ह्या वेळाचेर, म्हाका एक पुसलावणी येवच्या ह्या वेळाचेर तुजो जावन रावंक म्हाका साध्य कर, तुजी जावन रावंक म्हाका तूं साध्य कर. देवाचे सुटका तेदळा थंयसर खंडीत येता. तशें आमी करता आसतना सो आमी झुजचें संवसाराच्या रितीन झुजचें न्ही, आमी झुजचें ह्या झुजांत देवाच्या उतराक सरी जावन, देवाचे उतार घेवन, देवाचेर नोंद रावन, ताका सबमीट जावन, आमचे कुडी सजीव यज्ञ जावन ताका समर्पण दिवन, ताच्या उतरा प्रमाणे आमची मोत रिन्यू करते रावन, ताच्या उतरांत रावून, मागण्यांत रावून, सो आज हांगासर रावोंक हांव आशेतां. नेक्स्ट आमच्या स्टडींत द बॅटल ऑफ द मायंड, ते सैतानान मेनली टार्गेट करचें कशें आमकां सोलवंक म्हणलें ताचेर इल्लें चड गमन दिवच्याक हांव आशेतां. सो आज हांगासर आखेर करता आसतना सो आमी उडास दवरया. हें झुजू तीव्र जातें आसा, आमी भोंवतणी पळयते आसा. हर एका वलयांत, हर एका क्षेत्रांत, राजकीयांत जावयात, एज्युकेशनांत जावयात, हर एक कडेन पळोवचें जाल्यार हें झुजू तीव्र जातें आसा म्हूण आमी पळयता. दुस्मान ताचें राज हाडूंक, ताचें आडळीत हाडूंक तयारी करते आसा.
पूण ताच्या सभेक देवान हांगासर दवरला. आनी एक राज, तें सर्गीचें राज, ते एक जागतीक सरहद या टेरिटरी ताका मिक्कोवन वर्तेक ताचें योजन तें जारयेक हाडचें तसले लोक जावन सभा जावन आमी रावचे खातीर. दुस्मान गरज घालच्या सिंवा भशेन कोणाक ग्रासूंक साध्य आसा गी म्हण तो सुद्दां नासता. देव ताच्या लोकाक, ताका समर्पीत आसतल्याक, ताच्या उल्याक फाळो दिवंक उक्ते कान आसतल्याक, ताची खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जाय म्हणून. आनी हांव ताचें इन्स्ट्रुमेंट, हांव एक वेस्सल, हांव एक आयदन ताचें, आनी म्हजे मुखांतर तें तो करूंक आशेता म्हणलें जाणा आसूं. कोण ताचें कान, तांचें काळीज देवा कडेन ते गडसून दवरून रावंक आशेता, तांचे तांदूळ वर्ती कामां देव करतलो मुखल्या दिसांनी. तांच्या मुखांत झुजांत जैत ताच्या सभेक, ताच्या कुटुंबांक, ताच्या सेवकां खातीर, दिंब्यांचेर त्या उगडपणाच्या त्या मागण्या मुखांत तें झुजोन देवाची योजना साध्य करचे तसल्यांक देव सोदते आसा. व्हड एक मागण्याचें एक सैन, व्हड एक इंटरसेसरी सैन. चड कळीत नातल्यार देवा कडेन सांगल्यार कलतेपणान, देवा आमकां चड कळीत ना, पूण आमकां शिकय, आमकां ट्रेन कर. Psalm 144 सांगलें बरें, दाविदान म्हणलें बरें, देवा म्हजे हात तरबेत कर, म्हजी बोटां तरबेत कर, म्हजी जीब तरबेत कर, म्हजी चिंतनां तरबेत कर, म्हज्या आशेंक तरबेत कर. हातोटीन तुज्या आत्म्याच्या हातोटींत रावून झुजोंक जैतांत चलोंक म्हाका तूं साध्य कर. म्हाका तूं दाखोवन दी, म्हाका तूं दाखोवन दी. पयलेंच म्हाका तयार कर, जागवणी दी, चलय म्हाका पवित्र आत्म्यान. हेरां सांगता मेळून हें झूज एकल्याचें न्ही, एकल्याक झुजोंक आसा. हें झूज सांगाता झुजचें आसलें. सभा जावं, मागण्या झुजारी सांगत आसा, सेवक सांगत आसा, वर्शीप टीम सांगत आसा. कॉम्पीट करूंक न्ही, स्पर्धो आनी एकल्या कडेन हांव बरो या हांव बेटर म्हूण दाखोवचें न्ही. बगार आमी सांगता आमी जिखतले, सांगता आमी करतले, सांगता आमी पळयतले. देवाची खुशी जावची, देवान जैत दिवचें, आमकां जैत मेळचें, म्हाका एकल्याक न्ही, आमकां सगळ्यांक सांगता तसलें, आमच्या कुटुंबाक जैत मेळचें. तसलो मनोभाव देव आमकां दिवं दी, आमकां चलोवं दी. आनी ह्या हें झूज तीव्र जाता आसता आमचें मागण्या जिवीत, आमचें समर्पण, आमचें एक आशा आनी अत्रेक देवा खातीर ती तीव्र जावं दी. आनी देवाक ताचें काम करूंक आमी सोडटले चड आनी चड जावं दी म्हूण जावंक आमी ह्या वेळाचेर मागया. मोगडा सोम्या, ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमचे कडेन कितें तूं उलयलाय, आमकां सत्राय सांगलाय, आमकां उत्सूक केलाय, आमकां उत्तेजन मेळाशें केलाय, जागृत रावंक सांगलाय, तें सकड करूंक आमकां तुजी कृपा जाय. आमी सबारपोटी आयकता आनी विसरता सोम्या. आमी सबारपोटी संदेश दिता आनी विसरता सोम्या. आमी सबारपोटी बरे संदेश आयकता आनी विसरता सोम्या. आमी थोडे फावटी कमिटमेंट करता आनी चलवता सोम्या. आनी आमी चलवनचे बरी दुस्मान आमचे विरोध पास मांडटा आसतना आमी थोडे फावटी जागृत नासतना त्या पासांत आमी शिरकोन पडटा. पूण आमचो मजतदार तूं जावन आसाय देवाच्या पवित्रत्म्या. तुज्या अधीन आमी आसोंक आशेता, तुज्या उगडापणांत चलोवंक आमी आशेता, तुज्या त्या ताळ्याक आमी आयकूंक आशेता. आमकां तूं चलय, आमच्या मागण्या जिवीत बळिश्ट कर. आमच्या समर्पणांत, आमच्या काळजाच्या वेदीचेर, आमच्या मागण्यांत, आमच्या आराधनांत, आमच्या ध्यानांत, हर एकांत तुजो उजो चड आनी चड पेटय ह्या दिसांनी पवित्रत्म्या. तुजें उगडापण हाड, तुजो जीव तूं फूंक, तुज्या सभेक
महिमा भरीत जावन तूं उठय, तुज्या मागण्या झुजाऱ्यांक वर्त्या रितीन तूं उठय, तुज्या झुजाऱ्यांक तूं वर्त्या रितीन उठय. आनी आमी जाणां जैत दिवचो झुजारी तूं तो जावन आसाय, तुज्या लोकाच्या मदेगात रावसो तूं जावन आसाय. द लॉर्ड इज इन युअर मिडस्ट. ते जफनायाच्या पुस्तकान आसलें तें उतर आमी उडासा काडटा. लॉर्ड इज इन युअर मिडस्ट. तुमच्या मदेगात तो आसा जैत दिवचो झुजारी. सो मी तुका वळखोंक, तुजो आदेश घेवंक, तुजें कमांड घेवंक, तुजो ताळो आयकोंक, तुवें सांचे आयकोंक आनी त्या प्रमाणे झुजोंक आमकां तूं साध्य कर. कित्याक जैत दिवचो झुजारी तूं जावन आसाय आनी तुज्या सैनांत शिपाय आमकां जावंक तुवें आपयलें. पात्यानेचे बळवंत झुजचे, धैर्यादीक, समर्पीत, पवित्रपणान चलचे तसले झुजारी. संवसाराच्या अधिपतीक आमचें तें कितेंच आसना तितलें बरी जियेवचें तसलें, आशेवचें तसलें आनी त्या प्रमाणे जियेवचें तसलें आमकां चड आनी चड तूं कर. आमकां तुज्या आशिर्वादान धाड, समाधानान तूं धाड. तुज्या राजा खातीर, तुज्या महिमे खातीर आमकां उपयोग कर. मागता हांव जेजूच्या बोव पवित्र नांवान. आमेन.